लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप 7 अपराध्याच्या फारीकपणा खातीर हे नेम कायदे सांबाळचे. ह्या विशीं केलेल्यो भेटो भोव पवित्र, तर हे कायदे सांबाळचे. भेटे पोरी हे जनावर वेदीचे उत्तरेक मारूंक जाय आनी ताचे रगत वेदीच्या चारूय बाजूंनी उडोवंक जाय. सगळी चोरप काडून वेदीर भेटोवची. मोठी शेपडी, पोटांतली चोरप, चोरबे सयत मुठपारयो आनी काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको सगळे चोरबे सयत वेदीचेर उलपावचे. ही एक अपराध्याच्या फारीकपणाची भेट. याज्ञिकाच्या कुटुंबांतल्या दादल्या लोकांक तें मांस खावं येत. तें पवित्र आनी एका पवित्र जाग्यार तें खावचे. हें आनी पातकाच्या फारीकपणाक केलोले भेटेक लागू जातात तें हें. ही भेट करतल्या याज्ञिकाक त्या जनावराचें मांस दिवचें. भेटेच्या जनावराचे चामडे भेट करतल्या याज्ञिकाक. ओरोवाचे भेटेंत बाटयेंत जावं तळ्यार आनी शिगडेर भाजलोले सगळे भेट करतल्या याज्ञिकाक. दर एक ओरोवाची भेट तेल मिसळ करून वो सुकी आरोनाच्या रितीच्या याज्ञिका मोदें ती एक सारकी वांटची. सर्वेस्पराक एकचाराच्यो भेटो करतात तेन्ना हे नेम सांबाळचे. दिनवासनेची भेट करतात जाल्यार भेटेच्या जनावरां बरोबर खमीर नासलोलो उंडो हाडचो. पीठ तेल मिसळ केल्लो दाट उंडो वो बेश्टें तेल लावन केल्ल्यो बिस्कुटी सारको. त्या भायर खमीराचेय उंडे हाडचे. दर एका जिनसाच्या उंड्याचो एक वांटो सर्वेस्पराक एक खेरीत देणें कशें दिवचें. आनी हो जनावराचें रगत वेदीशी शिवरायता त्या याज्ञिकाक. ह्या जनावराचें मांस त्याच दिसा खावचें. दुसरे सकाळीक तें दवरचें न्हय. आंगण पाळचे खातीर वो खोशेची भेट जाल्यार सगळें मांस त्याच दिसा खावचें. पूण उरता तें दुसऱ्या दिसा खावचें. तिसऱ्या दिसाक उरलें जाल्यार तें उलपावचें. कोणूय तिसऱ्या दिसा खायत जाल्यार देव ती भेट मानून घेवचो ना. न्हयच ती मानची ना बगर ती एक मेळी भेट जातली आनी तें मांस खातल्यान ताचो परिणाम भोगचो पडटलो. अशुध्द वस्तूक तेंकता तें मांस खावचें न्हय, पूण उलपावचें. हरशे रिती प्रमाणें शुद्ध आसा ताच्यान तें मांस खावं येत. पूण मेळ्या मनशान तें खायत जाल्यार तो देवाचे परजे भायर पडटलो. तेच परी जाणें कितेंच मेळ्ळें जनावर जावं मनीस आफोडल्या उपरांत तें मांस खेलें जाल्यार तो देवाचे परजे भायर पडटलो. सर्वेस्परान मोइजेसा उदेशी परजेक ही शिकवण दिली. गोरवांची वो मेंढरां बोकड्यांची चोरप खावची न्हय. आपशींच मेल्ल्या वो जनावरान मारलोल्याची चोरप खावंक उपकारो ना, पूण कसल्याय दुसऱ्या उपयोगाक ती लावं येत. सर्वेस्पराक कसो भेटयलोल्या जनावराची चोरप खायत जाल्यार तो देवाचे परजे भायर पडटलो.
इस्रायल पोरजा खंयसरूय ती आसूं, सुकण्या व जनावरांचें रगत तिणें खावचें न्हय. ह्या कायद्यांचेर आड येता तो देवाचे पोरजे भायर पडटलो. सर्वेस्परान मोइजेसा उदेशी पोरजेक ही शिकवण दिली. एकचाराची भेट करतल्यान खेरीत तेणें कशें सर्वेस्पराक आपल्याच हातांनी तें हाडून दिवचें. जनावराची चरब आनी ताची चाटी खेरीत देणें कशें तो सर्वेस्पराक दितलो. याज्ञीक ती चरब वेदीर उलपायतलो, पूण ती चाटी याज्ञीकाक. जनावराचो पाटलो उजवो पाय खेरीत देणें कशें हे बेटेचें रगत आनी चरब आरोनाक आनी ताच्या कुळयेंतल्या याज्ञीकाक. जनावराची चाटी आनी ताचो पाटलो उजवो पाय खेरीत देणें कशें इस्रायल पोरजेकडेन मागून घेवन सर्वेस्परान तें याज्ञीकांक दिलां. सर्व येवच्या काळाक इस्रायल पोरजेन तें आरोनाक आनी ताच्या कुळयेंतल्या याज्ञीकांक दिवंक जाय. हो सर्वेस्पराक भेटयलोलो जेवणाचो वांटो. संस्कारणेच्या दिसा आरोनाक आनी ताच्या पुतांक दिल्लो. त्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल पोरजेक हुकूम दिल्लो की तांणी हो वांटो तांकां दिवचो आनी सर्व येवच्या काळाक इस्रायल पोरजेन तो सांबाळचो. तर बेटेक, ओरोवाचे बेटेक आनी एकचाराचे बेटेक ही जावन आसतली शिकवण. ओरोण्यांत सिनाय दोंगरार सर्वेस्परान पोरजेक भेट करूंक फर्मायलें त्याच दिसा ताणें मोइजेसाक हे नेम आनी शिकवण दिली.